Vespora mukareya taka tinvasuya totir koro amche taro taka wakanuya Sorvespora mukareya taka tinvasuya totir koro amche taro taka wakanuya aki pritum soglo संसार बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमिया जेसू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, देव काकुत्सार आणि मोगाळ आनी हेच मोगान आमच्या सुर्गीच्या बापान आपणाच्या पुताक ह्या संवसारान धाडलो. बापाची मोगाची ओळख आमकां दिवंक आनी दर एका परम संस्कारांत होच जेजू आमकां सगळ्यांक आपणा बराबर घेवन बापाक उबारता. तर आयज मिसांत आमचीच समोरपणी बरे भाशेन जावंक हो समारोप देवाक मानता तसलो जावंक आमी मागुया. तेच बराबर ब्रेस्तार जावन पाद्रांच्या नोवेनाचो दीस आनी जायतो लोक कोडीत करीत आसा. यूट्यूबाचेर देखून मिसांत वांटो घेवन नोवेनांत वांटो घेवन तांकांय जायते उपकार मेळ्ळ्यात. पाद्राग्नेल बागयोंतपणी चिबीत जिवन आमकां एक नमुनो. आमचो व्हड आस्कारी तो चिदेणी ताचे वरवीं आमकां फाबो जाल्यांत हे सगळ्यां खातीर देवाक आमी दिनबासूया. तेच बराबर बाबार्थान पाद्राग्नेला फुडें घालून आमची मागणी आमची इंतेसांवां देवाक आमी उबारुया. आनी ती आमकां फावो जातली जाल्यार आमी आमच्यो अस्कोताय आमची पातकां आमी ओळखून घेवया आनी आमकांच आमी तयार करुया बाबार्थान आनी मोगान हे मिसांत शिताबेन वांटो घेवंक. दूख धरून सगळीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पददार देबाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव उचारून सांगता. मोनान चिंतून तोंडार उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागयोन सदांच सांग वार मरेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमचे सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पददार देव आमची काकूद करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, तूंच आमचो बरोमोसो आनी आमचें बळ. आमी इतली ओस्कोत की तुजे विणे आमच्यान कांयच करूंक नजो. सगल्या काळजान आनी सर्व करण्यांनी तुज्यो आज्ञा पाळूंक सदांच आमकां तुजो आदार दी. हे आमी विनोती करून मागता आमचे सुमिया तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुजे सभे आनी पवित्र आत्म्या सभे एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता
सासणाच्या सासणांक सिराकाच्या पुस्तका वेले वाचप. तेन्ना एलीच्या प्रवादी एक उजो कसो उठलो आनी ताचे उतर उज्याचे चुडी भाशेन जळटाले. ताणेंच तांचेर भूक हाडली आनी आपले हुर्बेन तांचो बोस केलो. सोरेस्पोराच्या उतरान ताणें अंतराल धांपलें आनी 3 पावटी ताणें उजो पडोसो केलो. एलिजा, तुजे कर्तुत्वांनी तूं कितलो म्हूण मोहिमेवंत आनी बोडाय सांगूंक तुका कारण आसा तशें आनी कोणाक आसा? भोव वर्त्या देवाच्या उतरान एक मोदें तुवें जिवंत केलें आनी पाताळांतले वाटायले. रासांक तुवें निसंतोनाक पावयलें आनी अधिकाऱ्यांक आपल्या खाटी वेले खाला आपटिले. सिनाय दोंगरार झुपाटी दिल्ली तुवें आयकोली आनी होरे पर्वतार कास्तीचें फोर्मोणां. सूड घेवंक तुवें रासांक मागलें आनी तुजे सुवातेर प्रवाद्यांक मागून दवरले. उज्याच्या भोंवऱ्यान आनी उज्याच्या घोड्यांनी ओडलोले गाडयेन तूं वयर उबारून व्हेलो. देवाचो क्रोध जोरान पेटचे आदींच तोंडावंक, आवय बापायची काळजां आपल्या भुरग्यां वाटेन ओडून हाडूंक आनी जाकोबाची कुलां परतून स्थापूंक निसंतोनाच्या बाकितांनी नेमलोलो आसा तो तूंच. तुका पळयतात तीं आनी मोगान मेल्यांत तीं सुभागी, कित्याक आमकांय जिवीत मेळटलें. एलिजाक एक भोंवऱ्यान लिपयलो आनी एलिजाव ताच्या गुणाक बोल्लो. आख्ख्या ताच्या जिवितान खंयच्याच राजान ताका हालोवंक जावंक ना आनी कोणाच्यानूच ताका दोमावूंक जालें ना. ताका कांयच कठीण म्हूण नासलें आनी मोरनांत पर्यंत ताची कूड बाकीत केली. आपल्या जिवितांत ताणें विस्मितां केली आनी मोरनांत ताच्यो कोरन्यो ओरचोऱ्यांच्यो जाल्यो. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जातलो, बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सोवें संतोश बरीच जायात. सर्वेस्पोर राजवट चलयता, प्रितू मुरगोटून दीप आनी जुवे आसात ते सोगले आनंद बरीच जावन ताचे भोंवतणी कुपां आनी काळोख. प्रमाणीकपण आनी नीट ताचे सोंदरेचे खांबे. आमचो जबाब, बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सोवें संतोश बरीच जायात. ताचे फुडें एक उजो भोगभोगून येता आनी भोंवतणी ताच्या दुस्मानाक गिरासता. ताची जोगलां संवसाराचेर उजवाड घालतात, प्रितूम पळयता आनी खडखडटा. आमचो जबाब, बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सोवें संतोश बरीच जायात. सगल्या संवसाराच्या दुनिया मुखार पुर्वोत मेणावरी कोडटा. अंतराळ ताचें प्रमाणीकपण गाजयता आनी सगल्या राष्ट्राक पळोवंक मेळटा ताची मोहिमा. आमचो जबाब, बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सोवें संतोश बरीच जायात. मुर्ती पुजा करतात ती सोगलीं, आपल्या कुड्ड्या देवाची बोधाय सांगता ती. लोजेक सापडतात कित्याक सर्वेस्परा मुखार सोडपूर पडटा सगलोय दय. आमचो जबाब, बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सोवें संतोश बरीच जायात. शुभ वर्तमानाक सगलीं उबी रावया. Sorvesporak zoi, sorvesporak zoi, sorvesporak zoi, zoi, zoi. Sorvesporak zoi, sorvesporak zoi, sorvesporak zoi, zoi, zoi.
देवान तुमकां आपली देणें दिलां. Sorvesporak Zoy, Sorvesporak Zoy, Sorvesporak Zoy, Zoy, Zoy. Sorvesporak Zoy, Sorvesporak Zoy, Sorvesporak Zoy, Zoy, Zoy. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातुया प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. एकदां जेसून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुमी प्रार्थना करतात तेन्ना विदेशां परी उतरांचो बडबड करूं नाकात. उतरांची चड बडबडणी करून आपलें मागणें आयकून येतलें अशें तांकां दिसता. तुमी तांचे सारकीं जावं नाकात, कारण तुमकां कितें गरज तें तुमी मागचे आदींच तुमचो बाप जाणा. देखून तुमी अशें प्रार्थना करचें, आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताणण्यात पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. खरेंच तुमी दुसऱ्यांच्यो चुकी बक्षिसात जाल्यार तुमचो सर्गीचो बापूय तुमच्यो चुकी बक्षितलो. पूण तुमी दुसऱ्यांच्यो चुकी बक्षिना जशात जाल्यार तुमचो सर्गीचो बापूय तुमच्यो चुकी बक्षिचो ना. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, आयचें शुभ वर्तमान जेसू आमकां मागणें कशें करूंक जाय तें आमकां शिकयता. माथेवाचो शुभ वर्तमान तो, पूण लुकाच्या शुभ वर्तमानांत लूक अशें सांगता, जेजू एकलोच मागणें करतालो. आनी तें मागणें करून परत येताना शिसांनी ताका पडयलो. आनी तेन्ना शीस जेजू लागीं फुडें सरून जेजूक म्हणटात, पळय, जुवांचे शीस मागणें करूंक जुवान तांकां शिकयलां. तुंय आमकां मागणें करूंक शिकय. लुकाचें शुभ वर्तमान अशें आमकां सांगता. आनी तेन्ना जेजू तांकां म्हणटा, बरें, तुमी तुमच्या बापाक उलो मारतना असो मारात. देव तुमचो बाप हांव करून दितां, आनी देवाक आमचे बापा आदीं फुडें कोणेंच देवाक बाप म्हणोंक ना. तर हांव तुमकां शिकयतां, म्हज्या बापाक देवाक तुमचो बाप म्हूण उलो मारात. आनी ह्या मागण्यांत जेजू एक पॅटर्न कसो दिता, एक मॉडल कसो दिता. आनी ह्या पॅटर्नांत आमी पळयता 5 वस्तू आसात. वो 5 तरेन आमचें मागणें करूंक जाय म्हूण जेजू आमकां शिकयता. जे परी आमच्या हाताक 5 बोटां आसात तेच भाशेन 5. आनी हे 5य सोंपे उगडास धरूंक 5य आरान इंग्लीश भाशेन सुरू जातात. पयलो भाग जेजू ह्या मागण्यांत सांगता, रिलेट युअर रिलेशनशीप विथ गॉड. तुजो संबंद देवा कडेन जोडून घे. आनी देखूनच म्हणटा, देवाक बाप कसो उलो मारूंक आमकां शिकयता. आमी जाणो आमच्या संवसारी बापायक जायते तरेन आमी उलो मारता. कोण डाळा म्हणटा, कोण डॅडी म्हणटा, कोण पापा म्हणटा, कोण पुर्तुगेजांत ती पायजीन म्हणटात. हे सगळे मोगान आमी देवाक उलो मारता. अब्बा
म्हणजे हिब्रू भाशेनेच डाडाक असो पापाक असो आनी आदी फुडेंच कोणेंच देवाक बापूय म्हूण उलो करूंक ना देखून जेजू आमकां सांगता तुमच्या बापाक उलो मारात आनी जे परी तुमी तुमच्या संवसारी बापायक उलो मारतात तोच संबोवन घेवन बापाक उलो मारात सो रिलेट टू गॉड एज इफ ही इज लायक युअर फादर बागेवन पावलूय रोमकारांक आनी गलासेकारांक बरोवन अशेंच सांगता 8व्या अभ्यासपरांत बागेवन पावलो अशें म्हणटा तुमकां आनीक एक पावट भिरांतीन भोरता तसलो गुलामपणाचो आत्मो तुमी घेवंक ना खरें म्हणल्यार तुमकां देवाची आपणायलेली भुरगीं करता तो आत्मो की तुमी घेतला ताच्या बळान अब्बा म्हणगे बापा असो आमी उलो मारता आनी अशें आमी देवाची भुरगीं म्हूण पवित्र आत्मो आमच्या आत्म्यांक बराबर आपुणूच गोवाय दिता भुरगीं म्हणटोच आमी दायची वय दायची भुरगीं देवाची आनी दायची भाव भयणी क्रिस्ताची ताचे मोहिमेची भागीदारां आमी जातले जाल्यार ताच्या कश्टांची आमी भागीदारां जावंक जाय म्हूण पावल रोमकारांक बरोवन सांगता गालासकारांकूय बरोवन तशेंच सांगता 4थ्या अभ्यासवरांत सुमूर्ती काल जियेतल्यांक सुटका घेवन दिवचे खातीर आनी आमकां देवाची आपणायलेली भुरगीं करचे पासत देवान ताका धाडलो आनी आतां अब्बा बापा असो उलो मारतल्या आपल्या पुताचो आत्मो देवान आपणातान धाडून आमच्या काळजांनी घाला हें तुमी ताची भुरगीं म्हूण दाखोवन दितात सो बागेन पावलू आमकां उगडास करता जें कितें जेजून सांगलां तें खरेंच पवित्र आत्म्या बराबर आमकांय होक आसा जेजूच्या बापाक मोगान बाप म्हूण उलो मारूंक रिलेट दुसरो आर जावन आसा रिजॉयस खुशाल जा आमी जाणां जेन्ना आमच्या पायक आमी मोगान उलो मारता खुशालकायेन बरोवन आमी उलो मारता बापूय खुशाल जाता हेंच जेजू आमकां सांगता तुमी आमच्या बापा म्हणटात तेन्ना असले खुशालकायेन बरोवन रिजॉयस वेन यू कॉल गॉड युअर फादर आमच्याच जिविताचेर नदर मारून पळोवया हे आमचे बापा मागणें दिसाक कितलेच फावट आमी म्हणटा पूण जितले फावटी आमी आमच्या बापा म्हणटा तेन्ना आमी खुशाल जावन आमी म्हणटा कित्याक देवाचें नांव व्हड जावं देवाक आमी वाखाणटा तोच बागेवन पावलू एफासकारांक बरोवन अशें म्हणटा ताची मोहिमा आमी किर्तूंक आनी हो क्रिस्त येवचे फुडें ताच्या बरबोसो तेवतले पर्जा रचून हाडचें म्हूण ताणें आदींच आमकां नेमल्यांत तर जितले फावटी आमी मागणें करता तेन्ना आमी वाजेनूय जावं मिसांत वो सांजेचो तेर्स करतना उपगण येयल्या वाज आयल्या असल्या मनान आमी देवाक मागणें करता जाल्यार पावचें ना खुशाल बरी जावन कित्याक तूं तुज्या देवा लागीं उलयताय मागणें करताय सो सेकंड वन इज टू रिजॉयस वेन यू प्रे तिसरो आर जावन आसा रिसीव उक्ठे मनान जें देव कितें सांगता तें आयकून घे आनी तें पाडूंक काळीज मन उक्ठें आसूं जेजूनय अशेंच केलें चेत्समानी मोळ्यांत तो आसलो तेन्ना मागणें करतालो तेन्ना ताचे कोश्ट ताच्या दोळ्या मुखार आसले आनी तोय आपणाच्या बापाक उलो मारता सायबा बापा तुका जाय जाल्यार ही काल्ज म्हजे वयली पयस व्हर पूण म्हजी खोशी न्हय तुजी खोशी आनी जेन्ना जेजू गमून आयलें ही देवाची खोशी ही रिसिव्ज गॉड्स वील इन हीज लायफ देवाची खोशी हांव पाडूंक तयार आसा
तर आमच्याय मनांत जेन्ना आमी मागणें करता तेन्ना सायबा देवाची कुशी कितें जाय ती आमकां पयले स्वतेर उजवाड दी, आमच्या काळजा मनाचेर उजवाड घाल आनी तेंच करूंक आमकां गोठाय आनी बळ दी. तिसरो आर जावन आसा रिक्वेस्ट. आमची कितें मांग आसा, मागणें आसा ते आमी देवा मुखार दवरता. आमचो दिसपट्टो आमकां गिरास दी सायबा. हें कितें जावन आसा, न्हूच फकत पोटाची भूक बगर ओथम्याची भूक, दोनूय उणें आमकां दी. आमच्या कुडीक जेवण खाण दिसपट्टो गिरास, तेच बराबर आमच्या ओथम्याकूय जेवण खाण दी, आनी तें म्हळ्यार ओथमीक खाण. तरी आमी मागता जाल्यार न्हूच आपणा पासत दुसऱ्यांचे पासत आमी मागूं. निस्वार्थी मोनान दुसऱ्यांचे गरजांक आमी देवाक उलो मारूं. हे मारेकार पिडेच्या काळांत आमी जाणा आजून लोक कश्टवता, मरता, पिडयेंत आसात, बाटसूर आसात. आनी घडये आमी टीव्हीर पळयता हे वेळार एक मागणें कशें बापाक, सायबा ही पिडा जाता तितले बेगीन नपयत कर. हे त्रास कोश्ट आमची भाव भयणां भोगतात तें पयस कर. आमचो तो देव जाल्यार उगडास करुया तांचोय तो देव. आमचे लागीं तर दिसपट्टो गिरास आसा जाल्यार तांचोय उगडास करूंक आयज जेजू आमकां उलो मारता. आनी पांचवो आर म्हणल्यार रिपेंट. बोगसणें घे आनी बोगसणें दी. सायबा आमकां बोगोस जशें आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता, एके भाशेन आमी जेजूक सांगता शेवटाक आमी मनशां कशीं ओस्कोत. आमी शुद्ध जावंक आमी प्रयत्न करता, पूण हेच ओस्कोतायेन आमी चुकता तेन्ना आनी दुसरे आमचेर चुकता तेन्ना आमी तांकां बोगशिता. आनी जे परी आमी तांकां बोगशिता तेच भाशेन तुवें आमकां बोगोस सायबा. सो तर ह्या मागण्यांत आमी आमचेरूच फर्मोण मारता. आमी तर आमच्या चुकलेल्यांक बोगशिना, आमी जेजूक सांगता, त्या बापाक सांगता सायबा तुवें आमकां बोगशिनाका, कित्याक आमी आमच्या चुकलेल्यांक आमी बोगसूंक ना. तर प्रितीच्या बाबा भयणीनो, ह्या मागण्यांत ह्यो 5 वस्तू आमच्या मनांत दवरुया. पयले सुवातेर रिलेट, संबोंद बापा कडेन. दुसरो रिजॉयस, मागणें करतना खुशालकायेन मागणें कर. तिसरें रिसीव, कितें देव सांगता पवित्र आत्म्या वरवीं तें तुज्या काळजांत घेवन त्या प्रमाणें चलूंक. चवथी वस्त रिक्वेस्ट, तुजी मांग देवाक पुरी कर, कितें तें देवा मुखार दवर. आनी पांचवें रिपेंट, बोगसणें घे आनी बोगसणें दी. पाद्रांगल्याच्या जिवितांत आमी पळयता मागण्यांचो तो मनीस आसलो. ताका खंय वेळ मेळत जाल्यार तोय बाळीन आसलो. आनी कोण तरी ताका सोदूंक वेता जाल्यार तो तर ताच्या कुवार्थांत ना जाल्यार तो कपेलांत मेवतालो. जो वेळ आमी देवा बराबर सारता तोच वेळ देव आमकां सासणाक दितलो. आनी पाद्राग्नेल 1-2 म्हणण्यो कश्यो आमकां दवरता. एक म्हणणें आसा, जेन्ना तुमी मागणें करतात तुमकांच तर तें थाबें ना. इफ यू युअर सेल्फ डोंट नो वॉट यू आर प्रेयींग जाल्यार देव कशें जाणा जाता. तुमकांच तर ताबें ना, तुमचें दान मन तर मागण्यांचेर ना जाल्यार देवाक कशें ताबें. आनी दुसरें म्हणटा, मागणें करपाची, बरें आदारपाची, शेगुणान जिवीत जिवपाची, हेंच एक देवाचें देणें आमकां. तर आयज जेजून आमकां मागण्यां विशीं आमकां कितें कशें भाशेन आमी करूंक जाय तें सांगलें जाल्यार आयज तान आमचें मागणें हेंच जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान ह्यो 5 वस्तू आमच्या मनान धरून आमचें मागणें फळादीक जावंक आनी आमी अदीक आनी अदीक हो संबंद देवा कडेन आमचो बापूय कसो आमी जोडूं म्हूण पाद्रांगणाक फुडें घालून आमी मागुया.
ह्यो 5 वस्तू आमच्या मनान धरून बाबार्थान आनी बरब्याशान आमच्यो गरजो आतां बापा मुखार आमी दवरुया. आमचो जबाब गायन करून जातलो. आमचे पोस्ट सभेच्या वडिलांक ते आपले पोरजेक मागण्याचे नमुने जावं जेजून आपल्या शिसांक मागणे शिकयले तशेंच ते आपल्या मागण्याच्या जिविता वरवीं आपले पोरजेक मागणे करूंक शिकोवंक तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड आनी बळ मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमचे मागणे ऐकून घे बापा. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांची मनां उजवाडां ह्या संकोश्टाचे पिडेच्या काळांत ते आपले पोरजेक बरें आसा तेंच करूंक निस्वार्थी मनान ते वावरूंक तांकां किरीत करपाक दी म्हूण मागुया. दोयाल बापा, दोयाळ बापा, आमचे मागणे ऐकून घे बापा. आमी सगल्यांनी आमचे बापा ह्या मागण्या वरवीं आमच्या सुर्गीच्या बापाक तो आमचो मोगाळ बाप म्हूण आमी अणभवून आमचो संबंद ताचे सवें आनी आमच्या सगल्या भावा भयणां मदें गोट आनी तीर करूं म्हूण मागुया. दोयाल बापा, दोयाळ बापा, आमचे मागणे ऐकून घे बापा. मान्य नागनेलाच्या सगल्या भक्तांक खुडी आत्म्याची भलायकी दिवं आनी देवान तांची सगली मागणी आयकून घेवं. बेगीनची पिडा नपयत जावं, आमच्यो इगर्जो उक्त्यो जावंक आनी लोकांक मिसांत आनी संस्कारांत आदले भाशेन शिताबेन वांटो घेवंक बेगीन सवा जाल्या पुरो म्हूण मागुया. दोयाळ बापा, दोयाळ बापा, आमचे मागणे ऐकून घे बापा. आमच्या दोतोरांक नर्सिंक आनी हेर वावुरतल्यांक ह्या पिडेच्या काळांत निस्वार्थी मनान कोवीड-19 हाच्या पिडेस्तांची सेवा करतल्यांक सुबात देण्यांनी बोर म्हूण मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमचे मागणे ऐकून घे बापा. उण्या भितर लिपता कोण्यो तोशें जेजू सवे सोगली की कोळपाक की भुरगीं तुजी गोवाच्यो कोण्यो आमी उदकाचे तेंबे आमी जेजूचे सादे आमी गोवाच्यो कोण्यो आमी उदकाचे तेंबे आमी जेजूचे सादे आमी. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. बलिदान के पवित्र सभेच्या आदोवान सर्वेस पोर मानून घेऊ. देवा आमच्या बापा, तुजे मुखार ही देणी आमी हाडून दवरता. ताचे वरवीं आमचे कुडीचो जीव तूं सांबाळटाय आनी ती संस्कारून आमच्या आत्म्याक नवो जीव दिताय. तुजी कुडी आत्म्याच्या पोसणांक गरजेचें जेवण खाण सदांच आमकां फावो कर. हे आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं.
आमची काळजां उबारुया. आमी ती सोर्वेस्परात हांव बाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा सोर्ब काणी आनी सोर्ब ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मोरण समोर रमतां. जिव्या बावार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगटां. तीर बरभाशान ताचे मोहिमेच्या येण्याक कोतरेकतां. देखून आतां देवदूतान भोगतां संगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतां. बापा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोस मरण सुसंगप्याच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवी आनी सासणीक कराराचें रगत पातकांचें बोक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट परगटुया. सुम्या जेजू तुजें मरण आमी समोर रमतां. तुजें पुनर्जिवनपण आमी परगटां. तुज्या येण्याक आमी ओतरेकतां. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करतां. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडूंची काल्स तुका समर्पितां. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासतां. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची खाकूद कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेलेल्या समेस्तांक तुजें पडसडीत मुखार मोड पडूंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मारी देवाची माये संगाती, बागयोंत सुसे तिचो निश्कलंक पोती, बागयोन धर्म दुतां आनी सोर काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर
सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा, सोर बंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक शेपोरी आमी शुभ वर्तमानांत जेजू आपणाच्या शिसांक मागणें करूंक शिकयलां तेंच मागणें आतां देवा लागीं आमचो मोगाचो संबंद कुशालकायेन देव आमकां कितें सांगता तें आमच्या जिवितांत आमी पाडूंक आमच्यो गरजो देवा मुखार घालूंक आनी आमचेर कोण चुकल्यात तांकां बोगसूंक हेंच मनान धरून जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान आमी मागुया. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो एक राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणयेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निबार. सोरबेस्परासूर वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरभशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजें उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक राज वरवीं पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेचे भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशें परमे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सची येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सुमिया जेजू क्रिस्ताची शांती आनी मोग तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवय आसूं. तेच मोगान एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी शिवंक बेतांव ती आमचेर जोडटी आनी कास्ताडी न जावंक पूण तुजेच काकुदीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. होच तो मोगाड जेजू आपणाच्या बापाक देवाक बाप म्हूण उलो मारूंक आमकां शिकयता आनी दर एका परम संस्कारांत आमकां ओत्मीक उंडो गिराज दीत आसा. तर हेच जेजूक आमच्या जिवितांत मिसळ करून बापा सोबे मोगाचो संबंद आमी जोडूंक आनी जिवंक म्हूण मागुया. हे जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सुमियाचे भितर येवचें म्हाका फावना पूण शेवतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. Moje bitorci eta Mozo Deuci von Gesù Otmia moja gayanko Kushan gainu lasu Moje bitorci eta Mozo Deuci von Gesù Bukelo mozo otmo Virun gelo giu mozo
जेजू देवतालो आपूण म्हजो प्राण जालो ओतम्या म्हज्या गायन खुशालकायेन उलासू म्हजे भितर जियेता म्हजो देव जीवन जेजू मागणें ओतमीक कुमन्याव घेवंक मोगाडा जेजू हांव सोत मानतां तूं खरेंच भोव पवित्र साक्रामेंतांत आसाय म्हूण सगल्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां आनी ह्या वेळार हे मारेकार पिडेक लागून तुका म्हज्या काळजांत घेवंक आशेतां पूण ह्या वेळार संस्कारा वरवीं हे मारेकार पिडेक लागून घेवंक जायना देखून ओत्मिकतायेंतल्यान तरी तूं म्हज्या काळजांत ये तूं म्हज्या काळजांत येयलोय म्हूण तुका मोगाची गोट बँग मारता म्हाका केदींच तुजे सरशिलो वेगळो सरूंक नेरमी नाका सायबा प्रार्थुया प्रितीच्या बापा तुज्या हातांतलें आमी घेतलां तें जेजूच्या कुडी रोगताचें जेवण तुजे सवे आमच्या एकवटाची खुणां हेच जेवणा वरवीं तुजे पवित्र सभेंत काळजा मोनाचो एकवट दिसान दीस वाडय हे आमी मागता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं उपकार मेळ्ळ्यात तांची कळोवणी आन्ना गोन्साल्वीस रेडिंग UKतान कोडीत करूंक लायता गेल्ल्या ब्रेस्तारे दिसा आन्नान आपणें आपल्या पुता पासत मागूंक लायिल्लें ताका जोर येता ताळो दुखता आनी तोंडी जाल्या पूण ह्या मारेकार काळांत जोर आयल्यार आनी तोंडी जाल्यार लोकांचेर भिरांत येता अशेंच आमचेरूय भिरांत आकांत आयलो पूण आमी बाबार्थान मागनाक फुडें घालून मागलें मान्या भोव ताकनलाक फुडें घालून मागलें आनी गेल्ल्या ब्रेस्तारा दिसा सांज जाता म्हणसर फेबियनाचो जोर तोंडी सगळी गेली आनी बरो जालो आमची सगळी भिरांत पयस गेली देवाक आमी दिनवासता आनी मान्या भोव ताकनलाक बेगीनूच सांताचो मान फावो जावं म्हूण मागता तशेंच फ्रांसीस आंदेरी मुंबयतान गेल्ल्या ब्रेस्तारा दिसा मागूंक लायलेलें तो रिगार काम करता परतून आयलो तेन्ना ताका क्वॉरंटायन केलो आनी ताचो टेस्ट पॉझिटीव मेळ्ळो आनी गेल्ल्या शुक्रारा दिसा ताचो दुसरो टेस्ट जावचो आसलो नोवेनाच्या मिसान ताचे पासत मागलें ताचो टेस्ट नेगेटीव आयल्यार पुरो म्हणून तो इतलो खुशाल ताका कांयच सिमटम्स मेळूंक नात तो टेस्ट करूंक गेल्लो तेन्ना आनी ताका सांगलें टेस्ट करपाची गरज देखून ना म्हाका घरा धाडलो आनी 7 दीस घरांतूच राव म्हूण सांगलें आनी मागीर तूं फ्री काल ताणें फोन करून हें सगळें कुडीत केलां सगळोच खुशाल जावन देवाक दिनवासून मान्या भोवन तागनलाक बेगीनूच सांताचो मान मेळो म्हूण मागता तेरीत भाशेन मागूंक लायला नेटी सिल्वा तिवीतान तिच्या युटरसांत फायब्रॉयड्स जाल्ले आसात पाद्रांगलाची व्हडली भोगती तिवूय मागता पाद्रांगला वरवीं हे फायब्रॉयड्स उणें जायत गेल्यार पुरो म्हणून प्रितीच्या बाबा भयणीनो आमी जाणो जे मेरेन इगोर्ज बंद केले हांगासर नोवेना करूंक जायनात
पूण तरी आसतना यूट्यूबाचेर देखून पाद्रगला वरवीं देवान जायते उपकार जायती देणी आमकां दिता आसा देखून पाद्राग्नेल आमचो एक आस्कारी कसो आमी देवाक दिन वाचता पाद्रांच्या सगळ्या भक्तांक आनी तुमकां आमी मागता रोमांकतान सप्लिमेंटरी प्रोसेस करूंक लायलो आतां संपत आयला आनी हो शेवट जावन रोमांक धाडून ह्या आमच्या सांत कोरोनाच्या वावराक फावो तसलो जावं म्हूण आमी मागत रावुया उपकार मेळ्ळ्यात ते खातीर देवाक दिन वासून आनी तेच बराबर सगळीं तुमची इंतेसवां मनान धरून आतां नोवेनाच्या मागण्यांत आमी वांटो घेवया उपकार मेळूंक मागणें सोर पदवीदार देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा आमचे सोडणी खातीर तुजी मानाबोड दिनवाशी मनान आमी वळखता आनी हेच खातीर तुज्या विंचून काडिल्ल्या सेवकां उदेशी वचून लिगून करून दाखयताय म्हूण मानता तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशे परी चलूंक जाय दाखोवंक तुजो विस्वासी सेवक मान्यावो तागनेल एक नमणो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिन वाचता आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उसवाडान मान्यावो तागनेलाच्या बागीवंत जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार पुरो म्हूण काळजांतन आमी मागता तशेंच आतां मान्यावो तागनेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनंत बरी जिवितांत बागीदार जालो म्हूण दाखोवंक हो उपकार अशें कितें आमी पाद्रगलां वरवीं बाबार्थान मागूंक आयल्या ओगेपणान ती रोखण बाबार्थान देवा मुखार आमी दवरुया तेच बराबर मागुया आमच्या गोंयांतूय ही पिडा वाडत चडत आसा पाद्रगलां वरवीं देवान काकूत करूं आनी पिडा जाता तितली बेगीन नपयत करून आमच्यो इगोर्ज परतून आमकां मिसांत वांटो घेवंक संस्कारांत वांटो घेवंक मेळो म्हूण ओगेपणान मागुया एक कुणाक कशी फावो कर म्हूण आमी विनयता सांताचो मान मेळूंक मागणें ओ गणीत काकुदिशा देबा सरपट पडून तुज्या पांयां सरशीं आमी मागता व्हडा विस्वासान तुजी कशी आनी आमच्या बरेपणाक उपकारता जाल्यार मान्या बोंत आग्नेलाक सांताचो मान फावो कर आमचे पवित्र सभेचे इगोर्जेचे उगड परगट उदेशी हे आमी मागता आमचे सुमया जेजू क्रिस्ताचे नावी आमेन पिडेवंताचेर किरीत आशिर्वाद सर्वेस्पर आमच्या दोयाळ आनी काकूतसार बापा आमच्यो अस्कोताय सोसूंक आनी आमचे दुखी भोगूंक तुवें तुज्या एकल्याच मोगाच्या पुताक ह्या संवसारांत धाडलोय तुजे लागीं आमी कालतेपणी मागता ह्या आमच्या पिडेबोंत भावां भयणीचेर बोलेपणान तुजो किरीत आशिर्वाद घाल तांकां कुडीची घोटाय ओथम्याचें तीरपण दुखी कोतीनी सोंसणीकाय भलायकेची पुर्णताय दी तांच्या जिवितांत तुजी शांती करमोग आनी बोलेपण भरपूर आसूं तांच्या कोश्टां दुखान ती तुजेरूच बाबाड दवरूं आनी तुका ती अनुभव हे परी भावां भयणीच्या एकपटान ती सुद्दां काल मोगान जिवन संतोशान तुका वाखाणू तूं जो जियेताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन मोगान सर्गीच्या बापाक आमचो बाप म्हूण असल्या संबंदान जिवंक मागणें करूंक तुमकां धाडटा खरीत भाशेन आमचे दिनवास डिकन जोझफ आनी हे प्री नॉबिसीस हालींच ते आकारणेचें हें प्री नॉबिशेट करूंक भितर सरल्यात तर पयलेच पावट हांगासर हे गायनांत फादर नेरी बाराबर आदार दिला तांकां आमी दिन वाचता तशेंच मॅथ्यू CCTVचो कारभारी सदांच ब्रेस्तारा दिसा मोगान नुरबेन आपुणूच हें मीस दूरदर्शन करता ताकाय आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी ताचेर आनी ताच्या गराब्याचेर देवान पात्रांगणा वरवीं भरपूर आशिर्वाद घालूं म्हूण मागता इष्ट आमकां तूं सांडू नाका ह्या परदेसांत आमकां
तुजो